मोगचनो तुमकां सुमेस्तांक नमस्कार. मोंती फेस्ताचे शुभाशय तुमकां वीक्षकांक. आज मोंती फेस्त. मोंती फेस्त आमकां सगळ्यांक मोगाचें आनी काळजाक लागशिल्लें फेस्त. ह्या फेस्तांत आसचें तितलें थ्रिल्ल दुसऱ्या आमच्या खंयच्याय फेस्तांत आसचें ना अशें म्हाका भोगता. कारणां वेगवेगळीं आसात. पयल्यान पयलें हर एका म्हयन्याक म्हणले बरी मोरयेचीं फेस्तां आमच्या देवस्तुतेंत आसात आनी आमकां काथोलिकांक मोरयेंतय एक विशेश भक्त आनी देवासांव आसा. पळया, आदल्या म्हयन्यान ऑगस्टांत मोरयेचीं 2 फेस्तां आमी संभ्रमलीं. ऑगस्टाच्या 15 तारखेर मोरयेक सर्गी वेल्लें फेस्त जाल्यार तें जावन 8व्या दिसा मोरयेक सर्गा संवसाराची राणी म्हणून कुरवार केल्लें स्मरण आमी आचरण केलें. हो म्हयनो सप्टेंबर म्हयनो आज आमी मोरयेच्या जननाचें फेस्त संभ्रमता आनी सप्टेंबराच्या 12 तारखेर मोरयेच्या पवित्र नांवाचें कुशेचें स्मरण आचरण करता आनी त्या उपरांत 15 तारखेर दुखी सायबिणीचें फेस्त. पळया, एकाच म्हयन्यांत 3 फेस्तां. अशें म्हणटाना आमच्या देवस्तुतेंत हर एका म्हयन्याक 1 ना 2 फेस्तां आतां आसातच. दुसऱ्यान हे फेस्त आमच्या मायेच्या जल्माचें फेस्त. जेजून मोरयेक आमची आवय करून दिल्लें आनी एका कुटुंबांत एका आवयचें जल्माचें आचरण कुटुंबांत संतोश हाडटा, तृप्ती हाडटा. तशेंच आमच्या मोरयेचें. तिसऱ्यान मोंती फेस्त एक सांप्रदायीक फेस्त. हातून जायत्यो रिती रिवाजी आचरणां आटापल्यान. पळया, 9 दिसां आमी फुलां व्हरता आनी मोरये करपिता. मोंती फेस्ता दिसा आमी आमच्या गाद्यांतलें बेळें इगर्जेक व्हरता, तें बेंजार करता, परतून घरा हाडटा आनी सांगाता बसून नवें जेवता. आनी ह्या नव्या जेवच्याक पयस आसचीं कुटुंबाचीं सकड सांगातां मेळटात. कोबू खाता. मात्र न्ही, फेस्ता उपरांतय वाड्याची सांगातां मेळून थंयसरी आपणाचो कुटुंबाचो बांद आमी रुता करता. मोंती फेस्त म्हणटाना 2 कंतारां आमकां काळजाक लागशिल्लीं. एक जावन आसा सकट सांगातां मेळ्ळ्या आनी दुसरें मोरयेक होगोळसया. आनी दोनूय कंतारां एकाच नाण्याचीं 2 कुसां आसलें बरी. आनी ह्या 2 कंतारां विणें मोंती फेस्ताचें आचरण आमकां चिंतूंक साध्य ना. तर आतां सकट सांगातां मेळ्ळ्या म्हणलें तेंच कंतार इंग्लिशांत आमी गावया. Let us mingle together, voices joyful and gay, singing hymns to our Mother on this glorious day. Let us mingle together, voices joyful and gay, singing hymns to our Mother on this glorious day. Bring the choicest of flowers, search the woodland and grove, read the crown for Our Lady as a pledge of our love. Let us mingle together, voices joyful and gay, singing hymns to our Mother on this glorious day.
that grow, nothing worthy of Mary has the world to bestow. Bring the choicest of flowers, search the woodland and grove. Lay the crown for Our Lady as a pledge of our love. Let us mingle together, voices joyful and gay, singing hymns to our Mother on this glorious day. Fairest star of the morning, cheer our hearts with thy light. Pierce the clouds that hang over us in the darkness of night. Bring the choicest of flowers, search the woodland and grove. Lay the crown for Our Lady as a pledge of our love. Let us mingle together, voices joyful and gay, singing hymns to our Mother on this glorious day. ओढता हितलानी सोद्या फुला एकठांय करया, तांचो एक मुकुट गुंथया आनी मायेक दिव्या. कितलें अपुरबायेचें कंतार पळया. त्याच देखून चिंता ह्या मोंती फेस्ताक फुलांचें फेस्त म्हूण आमी सांगता. कितें म्हळ्यार फुलां विणे हें मोंती फेस्त चिंतूंकूच जायना. ल्हानां भुरगीं बशयेंत फुलां हाडून मोरयेक 9 दिसां अर्पितात. आतां आमी फुलां मार्केटीन मोला येता, पूण आदल्या काळार आमी फुलां आमच्याच आंगणांतलीं कुंडताल्या. पयलें आमच्या घरा बागलार आसलीं फुलां काडून मोरयेक हाडताल्या. ती मुगदोलीं जाल्यार उपरांत शेजारच्या घरा आमी मागताल्या. आनी ही दोनीय कडची मेळना जाल्यार इल्लेशें पयस वचून कोणीय नातल्या वेळार सोरून हाडटल्या आनी मोरयेक अर्पितल्या. आनी अशें हाडून मोरयेक अर्पीत आसतना भोगसो संतोसो तृप्ती ती उतरांनी वर्णूंक जायना. पोरचे पोर एकलो जाणटो याजक म्हणा लागलो की अशेंच मोरयेक फुलां हाडूंक गेल्ल्या वेळार पांय निसरून तळ्यान पडचो आसलो आनी मोरयेनच ताका राखलें म्हूण तो सांगता. इतले कश्ट काडून हाडिल्ल्या ह्या फुलांची गत कितें जाली. नवें जावन ग्रट्ट्याक पाट करून येताना ती सक्कड फुलां झाडून काडलीं, बाटयेन भरलीं आनी व्हरून माडामुळाक वमतीली. थंयसर ती पावसाक कुसलीं जाल्यार वताक सुकून गेली. मोरी म्हणटा, फाल्यां भितर बावतली ही शिवती आबोली, फुलां तर खंय मेळटली मोरयेक फावो जाल्ली. तर मोरयेक आमी ही अर्पुची फुलां लायक ना म्हूण न्ही, तिका खुशी आसा, पूण हाच्या की व्हरतें फूल दुसरेंच आसा. कित्याक ही फुलां बावोन वेतात, मोरयेक फावो जाल्लें एक आकर्शीक सोबीत फूल आमी अर्पूंक आसा. खंयचें तें
हें चिंताप मोतीन दवरनो हें गीत आमी गावया. देवमाते प्रेमदाते निष्कलंक मेरी माते पूजकन्निके स्तुत्य संतरे नित्य स्फूर्तिया देवते. देवमाते प्रेमदाते निष्कलंक मेरी माते पूजकन्निके स्तुत्य संतरे नित्य स्फूर्तिया देवते. ನಮ್ಮ ಬಾಳಿನ ಮುಖವೇದನೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಕ್ಕೆ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ. ನಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿಸು ನಮ್ಮ ಪೋಷಿಸು ನಿತ್ಯ ಕಾಯುತ್ತಾ ರಕ್ಷಿಸು ದೇವಮಾತೆ. ಆವೆ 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 ಮಾರಿಯಾ. Ave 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 Maria. ಜನ್ಮವೆತ್ತ ಪಾಪರಹಿತಳೇ ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತರ ತಾಯಿಯೇ ಉದಯ ಕಾಲದ ತಾರೆ ದೇವದೂತರ ರಾಣಿಯೇ ಧರ್ಮಸಭೆಯ ಕಾದು ರಕ್ಷಿಸಿ ದುಃಖಿತರ ನೋವ ನೀಗಿಸಿ ಪಾಪಿಗಳಿಗೆ ಕರುಣೆ ತೋರಿಸಿ ನಮಗಾಗಿ ಸದಾ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ. ದೇವಮಾತೆ ಪ್ರೇಮದಾತೆ ನಿಷ್ಕಳಂಕ ಮೇರಿ ಮಾತೆ पूजकन्निके स्तुत्य संतरे नित्य स्फूर्तिया देवते. देवमाते प्रेमदाते निष्कळंक मेरी माते पूजकन्निके स्तुत्य संतरे नित्य स्फूर्तिया देवते. ನಮ್ಮ ಬಾಳಿನ ಮುಖವೇದನೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಕ್ಕೆ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ. ನಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿಸು ನಮ್ಮ ಪೋಷಿಸು ನಿತ್ಯ ಕಾಯುತ್ತಾ ರಕ್ಷಿಸು ದೇವಮಾತೆ. ಆವೆ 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 ಮಾರಿಯಾ. Ave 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 Maria. तुझे काळिस्ती कादी पूता हेंदी कैती करता पूर्बाय माय मोजी या सोबीत फुलाची. अपूर्बायेच्यो वळी पळया. आमी मोरयेक अर्पुंची शिवती आबोली जिड्डे दासमी गुलोबो सकट बावोन वेतात, सुकोन वेतात, कुसोन वेतात. पूण मोरयेक ती म्हणटा तुजें काळीज दी आनी ह्या काळजाची ती म्हणटा हांव करतां अपूर्बाय. तर मोरयेक आमी आमच्या काळजाचें फूल कशें अर्पुचें, मोरयेक मानता तसलें तें फूल खंयचें. पळया म्हज्या हातांत फुलां आसात. ह्या हर फुलांक ताचीच म्हणली सोबाय आसा. तें आमच्या आंगणांत वागयल्लें फूल जावं वा रानांत फुलल्लें काट फूल जावं, हर एका फुलाक ताचीच सोबाय आसा. आनी सोबाय कितें करता? सोबाय आकर्शीत करता.
सोबाई आनी आकर्षण एकाच नाण्याची दोन कुसां आसले बरी. सोबाई विणे आकर्षण चिंतूंक जायना, आकर्षण विणे सोबाई चिंतूंक जायना. मोरयेचें जिवीत आमी पळयलें जाल्यार ती त्याच सोबायेन भरलेली. तिका आमी म्हणटा की मिस्तिकाच्या गुलोबा. म्हळ्यार मोरी आध्यात्मीक जिवितांत, मागण्याच्या जिवितांत गुलोबा भशेन फुल्ली म्हणून आमी सांगता. मोरयेक दी इमॅक्युलेट वन म्हणटात. म्हळ्यार मोरी कुडींत तशेंच आत्म्यान पवित्र उरली. ती तिची निर्मळाय, ती तिची पवित्रताय. मोरयेक द ब्युटी क्वीन ऑर द क्वीन ऑफ द ब्युटी म्हणटात. म्हळ्यार तिची सोबाय ती सगळ्यान सोबायेन भरल्या. मोरयेची खंयचीय मास तुमी घेया, कितली सोबीत ती आसा. आनी ही कितें करता मोरी? आमकां तसल्या सोबायेन बरोवंक आपयता. आमकां देवान ताच्याच सारक्यान आनी सुरूपायेन रचलेलो, सोबायेन रचलेलो. पूण कितें जालें? पातका वरवीं आमचें रूप कुरूप जालें. त्या देखून मोरी खंयसर दिश्टीक पडली ती म्हणटा तेर्स म्हणा पातकी जिणी सांडा. म्हणजे जे खंयच्या सोबायेन तुमकां रचलेलें ती सोबाय परतून तुमी आपणाया. आनी अशें आमी परत्यान सोबायेन भरल्या पातकी जिणी सांडून त्या देवाच्या सारक्याची आनी सुरूपायेची आमी जाल्यार मोरयेक तेंच आमचें जिवीत मानता. आमच्या मनात मोती फेस्ता संभ्रमा गोपाल. मोती फेस्त, कुटमा फेस्त आयला सगळ्यांनी. रंगयो फुलां फळां गाद्या तोटांनी. घरदारां सजयल्या सैऱ्या धैर्यांनी. फुलां शिंपयल्या पोरतांनी आंच पाडांनी. तुमची फुलयात भुरग्या संगी सुटसुडीत जायात. मोती फेस्त, कुटमा फेस्त आयला सगळ्यांनी. रंगयो फुलां फळां गाद्या तोटांनी. घरदारां सजयल्या सैऱ्या धैर्यांनी. फुलां शिंपयल्या पोरतांनी आंच पाडांनी. परमळीक जेवण तयार जाला. आल्मावसो उगडास मोगान काडला. आयते जाला कुटमा जेवण मोरयेक मेसवाला. मोती फेस्त, कुटमा फेस्त आयला सगळ्यांनी. रंगयो फुलां फळां गाद्या तोटांनी. घरदारां सजयल्या सैऱ्या धैर्यांनी. फुलां शिंपयल्या पोरतांनी आंच पाडांनी. फुलां उपयोगाची. हर एका गरजेक आमकां फुलां जाय. एक भुरगें जल्मल्या वेळार सुभाशय पाठोवंक आमी फुलां काण घेता. तशेंच एक व्यक्ती मेल्ल्या वेळार
ताका अंतिम गौरव पटोवंक की आमी फुलां उपयोग करता. आल्तार सोबोंक फुलां जाय, मातें शृंगारावंक की फुलां जाय. म्हणटना फुलां तावन उपयोग विविध तरांचो. धार्मीक रिती रिवाजींक, सायंटिफीक रिसर्चाक, वखदां तयार करच्याक, वायन तयार करच्याक आनी अशें फुलांचो उपयोग हांव पट्टीकरनच वचोन. मोरयेचें जिवीत पळया. आख्खें जिवीत तिचें हेरांच्या बरेपणाक पडचेंच आसलें. मोरयेक बोडवो बरी खबर हाडटा आनी कितें सांगता तो, आळे मनशा कुळाक एका सोडवणदाराची गरज आसा. आनी अशें म्हणटना मोरी ती गरज संपूर्ण करच्याक तयार जाता. आपले सोम्याची साकर तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं. पळया, मनशा कुळाक एक सोडवणदाराची गरज आसली आनी त्या सोडवणदाराक ह्या संवसाराक हाडचे थंय मोरी आपणाची कुमोक दिवंक तयार जाता. जेजू कुर्सारून कळतना आमकां अनाथ करूंक वचोंक ताका नाका आसलें. त्या देखून तो कितें करता, आमकां एक आवयची गरज आसली. त्या देखून मोरयेक आमची आवय करून दिता आनी मोरी तें आवयपण स्विकार करूंक आनी आमकां ताची भुरगीं म्हणून स्विकार करूंक ती तयार जाता. आतां कुमोक म्हणटना केन्ना आमी एका व्यक्तीक कुमोक करता तेन्ना आमी फाटीं कितें तरी आशेता. पूण फूल पळया, फूल केदींच आपणाचें स्वार्थ चिंतिना. आल्तार शृंगारावंक फुलां उपयोग करतात म्हणे, पूण कोण तरी फुलांची सोबाय वर्णिता ना. पळय, आल्तार कितली सोबीत दिसली म्हणटा. माटवांत होकोल शृंगार करून साडो न्हेसोवन मातें बोर फुलां घालून माटवाक रिकतना कोण तरी तिणें माळिल्ल्या फुलांची सोबाय वर्णिता ना. होकोल कितली सोबीत दिसता म्हणटा. पळया, फूल उपयोगाचे तशेंच निस्वार्थी. मोरी त्याच रितीन जियेली आनी आमी जर हे निस्वार्थीपण, हे हेरांक बऱ्याक पडचें बरेपणाचो गूण जियोवन आमचें जिवीत एक फुला भशेन केलें जाल्यार खंडीत जावन तें जिवीत मोरयेक मांडटलेंच. O Mother of Jesus, of all mothers blessed, to you may our praises and prayers be addressed. Ave Maria, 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 Ave Maria. Oh Mary, you trusted, God's promise was true, and wisdom eternal was made flesh in you. Ave Maria, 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 Ave Maria. You treasured in faith and in love all you heard. Your heart and your body gave birth to God's word. Ave Maria,
मोंती फेस्त नव्या बेळ्याचें फेस्त. आमच्या कृषेंत जें कितें आमकां पयलें फळ जावन मेळटा तें आमी देवाक अर्पितांव. ही एक अपुरबायची रिवाज आमच्या संस्कृतींत आसा. तशेंच मोंती फेस्ता वेळार आमच्या गाद्यान जाल्लें बेळें आमी इगर्जेक हाडटाव, बेंजार करताव, परतून घरा व्हरून सांगाता बसून तें बेळें जेवताव. आदलो उडास काडलो जाल्यार मोंती फेस्ताक नवें सुरू जावच्या पयलेंच माळो झाडून सगळें घर नितळ करूंक आसलें. मात्र न्ही इगर्जेंत बेंजार केल्ली कणशी गोरचो मालगडो घरा भितर व्हरता आसतना वात जळोवची आसली. पळय कितलो गौरव मान ह्या कणशेक. आज ह्या कणशेंतावन आमी एक लिसांव शिकोवंक आसा. पळया खंयच्या कणशेंत भात भरलां ती कणशी केदाळे बागवन आसता. खंयच्या कणशेंत भात ना ती केदाळाय नीट रावन आसता. मोरयेचें आख्खें जिवीत आमी पळयलें जाल्यार ती खालतिकायेचो ल्हानपणाचो प्रतीक. मोरी देवाची माता, पूण केदींच तिणें म्हणलें ना की हांव देवाची माता, त्या देखून जें कितें हांव सांगता तें तुमी करा. ना, मोरयेन सांगलें इतलेंच, जें कितें तो सांगता तें तुमी करा, जें कितें जेजू सांगता तें तुमी करा. ह्या कणशेंतावन आमी हो खालतेपणाचो ल्हानविकायेचो शेगूण शिकया आनी तो शेगूण आमच्या जिवितांत रुता करून मोरयेक आमच्या जिविताचें फूल समर्पया. Maye tu kakurtin bolele Rani sarga samsarache Soda samcha mogan lastele Sanduna kamaye mogache Pau maye Yo maye Amka tuja gopat pau maye yo maye ge amka tuja gopat Sulcha kami kurparwatani Amkan sparchak sakshegunani Muttu amcher putrachi deni Maye mogal amche saibini Pau maye Yo maye Amka tuja gopat pau maye yo maye ge amka tuja gopat फुलांक दाळाय नाजूक न्ही. तुम्ही खंयसरी दाट घट पाकळ्यांचें फूल पळयलां ना? पळया फूल कितलें नाजूक म्हळ्यार तें मुदो करी येता, किमचून उडोव येता. पूण फुलां किमचून उडोवचे खातीर आसलेलीं खंडीत न्ही. मोंती फेस्त चलयां भुरग्यांचें फेस्तिवय. भारतीय पवित्र सभेन हो दीस चलयां भुरग्यांचो दीस म्हणून नमयारला. दादल्याक आनी स्त्रियेक, चल्याक वा चलयेक आमी सांगाता घेतलें जाल्यार चली केदाळाय तिच्या उतरांनी, चिंतनांनी, करण्यांनी दादल्याच्या की नाजूक सॉफ्ट नेचर. आनी हाचो अनुभव आमच्या कुटुंबांनी आमकां जाला. आवयच्या मोगाची,
भयणीच्या जतनेची आनी बायलेच्या सांगातपणाचो अनुभव आमकां जाला आनी ह्या तिच्या नाजूकायेचें खंडी जावन आमी स्वाद साकला. पूण आज कितें जालां? ह्या नाजूक मासूम चलयांक किमचून उडोवचें तसलें प्रयत्न चलते आसा. ती गर्भांत वाडटना चली म्हूण कळटच तिका थंयच किमचून उडयतात. वाडोवन कुडीन सोबायेन भरतना कामुकी नदरेन तिका पळयतात आनी उपरांत तिचेर अन्याय अत्याचार अनाचार करतात. असलीं घडितां आमच्या समाजान चलतात ते निजाकी दुखाची गजाल. तर आज आमी चलयां भुरग्यांचो दीस आचरण करतना तांचें तें आसतें तें नाजूकपण राखून व्हरूंक आमी प्रयत्न करया आनी मोरी जावन आसा जीव राखलेली जीव सांबाळलेली एक व्यक्ती तशेंच जीव राखूंक आमकां आपणे दिवची. आमी आमच्या भावाचो भयणीचो राखणो तांचो जीव राखून व्हरची जबाबदारी आमकां आसा. ही जबाबदारी पाळया आनी मोरये भशेन जिवीत फुलोवंक आमी पेसाडया. मोरये तुका उलो मारता भुरगीं तुजी लालेवन मागता देश घाल आमचेर पातकी भुरग्यांचेर कृष्णान वरान पावून परता देश घाल आमचेर पातकी भुरग्यांचेर कृष्णान वरान पावून परता. चरणदासी सोम्याची जावं कबूल जाली सोडवणेच्या वावरान जेजू संगी रावली खुर्सा मुळी दुखा वेळी आमची आवय जाली. मोरये तुका उलो मारता भुरगीं तुजी लालेवन मागता देश घाल आमचेर पातकी भुरग्यांचेर कृष्णान वरान पावून परता देश घाल आमचेर पातकी भुरग्यांचेर कृष्णान वरान पावून परता. He chiefs above, saslang chiem, haway sergin suka. Moye tuka ulo marta, burgi tuji laleon magta. Desh galamche, patki burgyanche, Krishnan varan pamun parata. Desh galamche, patki burgyanche Krishnan varan pamun parata. मोंती फेस्त कुटुंबाचें फेस्त. आमी सगळां सांगाता बसून नवें जेवता आनी आमच्या कुटुंबाचो बांद नव्यान रुपीत करता. वर्णांत वा रोसांत नवें बुडोवन आमी जेवता. पूण ह्या वर्साचें नवें आमी कशें जेवया? कोंकणी कवी गांवांत बिजेचो एंड्रू एल डिकुन्ना 25 वर्सां आदीं बरयल्लें एक अपुर्बायेचें कविता आसा आनी ह्या कवितेच्या उतरांनी ह्या पोटीचें नवें जेवच्याक एक नवें चिंताप आमी आठोवया. मोगा रोसांत काळीज बुडोवन नवें जेवया. आमी नवें जेवया. मोगा रोसांत काळीज बुडोवन नवें जेवया. आमी नवें जेवया.
कणशेनी भरलां गोडशें पीक रयता भावान जोडल्या जीक देवा बापाची कृपा साक मोगा रोसांत काळीज बुडोवन नोवें जेवया आमी नोवें जेवया गाद्या मेरेनी सुकण्या मेळ कोसुल्ल्या रेड्या गोट्यांत खेळ बोबड्या बेलार पिंपऱ्या नास फासोन उपतात मोसरी मोस मोगा रोसांत काळीज बुडोवन नोवें जेवया आमी नोवें जेवया बाळा उमाळे वैकुटाक वाडले भुरग्या ताळ्याक आंज बुल्ले वडतांत पिसोळ्या मोवा खाण बाळा मोरयेक फुलां नाण मोगा रोसान काळीज बुडोवन नोवें जेवया आमी नोवें जेवया मोळाब राय धरून राणी दादोशी जाली मोगान वेंगली पांचव्या मोळांत मोर नासली कोगुळे गाना बेटांत वाडली मोगा रोसान काळीज बुडोवन नोवें जेवया आमी नोवें जेवया मनशां पोण सांडचें नाका पांचवें पोण बेंडचें नाका नालयां बी आळवून वचों मोगा अमृत काळजांत वाळों मोगा रोसांत काळीज बुडोवन नोवें जेवया आमी नोवें जेवया अशेंच जावं तुमकां सुमेस्तांक परत्यान एक पोवटी मोंती फेस्ताचे सुभाशय देव बरें करूं.